तो माय फ्रेंड मरे हम रात्री व्हाट्सएपार चॅट बी करता तू जिकडे मरे भैया जाप कर बाया चल या तू बोल तू अजून पण नाही जा हाय सर हाय सर हाय सर हाय सर दाखोवपाय तुका सॉरी सर म्हाका तेणी सांगलें सॉरी सायलेंट इंग्लिश टीचरनी नाव घेत ना का आय तुमगे क्लासीचे प्लेयर खबर आसा तुमका सर आम प्रेयर बी काय खबर ना आम म्युझिक प्लेयर आणि व्हिडिओ प्लेयर खबर आ प्लेयर म्हणल्यार प्रार्थना आज तुमची क्लासीची प्रार्थना आसा ना सर आम कांयच कळना पॉइंट मत स्किप करता चल या जमले या फिर आऊया चल या एकट्या जरी घडले सा एकटे जरी म्हण या मेरा सुकून तरतराए मॅगी करा सुंदर पुकार बोलिया कोणी म्हणाले हा कोणी म्हणाले कसं बघणार शिशी ते मरे तू ते काय म्हणणार झूठ मार रे ओय झाले मोठा येले मज्जा नो मार खालो आता तुमका हांव शास्त्र शिकवपाक स्टार्ट करता तुमका आता शिकवता जाऊ कंटिन्यू प्रेझेंटेशन ऑफ प्रजापतम होय प्रेझेंटेशन मला पया समर स्कूल में डैश करता है समर्थ स्कूल में डैश करता है समज किती लागला हाव ना आता काय बेस्ट फ्रेंड म्हाका तरी सांग मरे म्हाका बोलणार आहे सर हांव तर आमची किरकोळ झालो म्हाकाच खबर ना एकाच मिनिटात प्रजापतम कळ्ळें एक मिनिटात समर्थ स्कूल में डैश करता था प्यार की राह में चलना से इश्क की चाह में जलना से प्यार की राह में चलना से कितना सुकून बदलते हैं मौसम बदलते हैं हाय इंग्लिश टीचर सर म्हाका एक नाटकाचे भुरगें आसलो मॅप लावपाक हांवाचो न्हू हांव येता ए सर तुम्ही न्हू आगो म्हाका येता हांव येता बहुत तेज हो रहा है तुम्ही सर तो या हांव येता तो या येता सर समर स्कूल में डैश करता था आंसर ते सांगत ना समर्थ स्कूल में डैश करता म्हाकाच कळटलें समर्था विचार मरे हांव येता